सम्मे श्लोकांनो देवाक वाखाणात सर्वय पोरसानो या विघ्ना वाडात उचल मोगाची ताची थिरखोशी दयाळ आमचो देव सासणांक विस्वाशी बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोकळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोग सोडेन दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांक काकूट कर, सोम्यांक काकूट कर, तूं पातयांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांक काकूट कर, सोम्यांक काकूट कर. सडपद वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी पातकी आसल्यावकी तुजे कृपेन प्रमाणीक जाता आनी दोलदिरी आसल्यावकी बागी जाता. तुज्या कोरण्याचो आनी देण्याचो फळ दोयेन पळय आनी बाबार्था वरवीं प्रमाणीक केल्ले आमकां तुज्या मोगान थीर रावूंक आदार दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दंडताच्या इतिहासा वेले वाचप. मोठी उजोत जाल्या उपरांत उबो रावून बेदरून तांकां म्हळें, भाव भयणीनो, विदेशांनी म्हज्या तोंडांतले शुभ वर्तमान आयकूंक आनी बाबार्थाक वेंग मारूंक पयल्या दिसांनी हांव देवान म्हाका विंचून काडलो म्हूण तुमी जाणात. आनी कालसां वळखता त्या देवान आमकां दिल्लो तसोच तांकांय पवित्र आत्मो दिवन तीं आपणाक मानता म्हूण दाखोवन दिलें. बाबार्था वरवीं तांची काळजां नितळ करून आमचे आनी तांचे मदें कसलीच अंतर ताणें करूंक ना. म्हणटच आमच्यान न्हय म्हूण आमच्या पुर्वजांनी व्हरूंक जावंक ना तसलें जूम शिसांच्या माथ्यार घालून तुमी कित्याक म्हूण देवाची परिक्षा करूंक सोदतात. सोम्या जेजूचे कृपेन तांकां तशेंच आमकां तारून मेळ्ळां म्हूण आमी सोत मानता. जल्मलोलो सगलो लोक ओगो रावलो आनी बार्नबास आनी पावलू आपणा वरवीं देवान विदेशा मदें केल्ल्या सगळ्या खुनाची आनी विस्मितांची खबर सांगतले ते ती आख्खे सोबेन आयकली. तांचे उडोवप जातूच जाकोबान अशें म्हळें, भाव भयणीनो, म्हजें आयकात. आपल्या नांवाक भेटयलेली विदेशा मदली एक पुरसा सुरवातेक तांव विंचून काडूंक देवाची खोशी जाली म्हूण सिमेवान तुमकां आतां सांगलां. आनी हें प्रवाद्यांच्या उतरां प्रमाणें सारकें आसा, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, ह्या उपरांत हांव परतून येतलो आनी दाविदाचो मोडून पडलेलो तंबू नव्यान तांतलो. तो हांव गोरटांतलो उबो करतलो
आनी नव्यान बांदतलो तेन्ना सगळीं मनशां सर्वेस्पराक सोदतलीं. म्हज्या नांवान पेटयलोली आसा तीं 6 राष्ट्रां जाणें जायत्या काळांतावन हें कळीत केलां तो सर्वेस्पर अशें सांगता. म्हणटच म्हजें मत अशें, देवाशी परतून येतात त्या विदेशांचें जिवीत आमी अवघड करचें न्हय, पूण तांणी कुड्ड्या देवांक भेटोवंक वस्टायलोल्यो वस्तू खावच्यो न्हय, पोसडपण पयस करचें आनी गोमटी पिडून मारलेले मनशातीचें मांस आनी रगत खावचें न्हय. इतलें सांगून आमी तांकां एक चीट धाडची, कारण सगळ्या शारांनी मोइसेजाची समोर परगट करपी आदल्या काळांतल्यान आसात आनी 2 सोनवारा देवस्थानांनी ती वाचतात. देवाचें उतर हें जाबाब, सगळ्या पुरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. आनी एक फावट सगळ्या पुरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. नवें गीत रचून गायात परमेश्वराक वाखाणाचे अंशेक प्रितुमी वयर देवाक सोद गितां गायात. जाबाब, सगळ्या पुरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. परमेश्वराच्या मानांकितां गायना गोडा वयर काडात नांव देवाचें परगटात कारण ताचें. जाबाब, सगळ्या पुरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेसू म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवा वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाचो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशें तुमीय म्हज्यो आज्ञा सांबाळच्यात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पयल्या वाचपान पेद्रूची उतरां वाचता. तो म्हणटा, आमकां दिल्लो तसोच तांकां म्हणजे विदेशांक पवित्र आत्म्यो दिवन तीं आपणाक मानतात म्हूण दाखोवन दिले. भावार्थ वरवीं तांची काळजां नितळ करून आमचे आनी तांचे मदें म्हणजे जुदेवा आनी विदेशां मदें कसलीच अंतर ताणें करूंक ना. वय मोगाळ भाव भयणीनो, देवान भावार्थ सगळ्या मनशांक पावयलो जेसू वरवीं. त्या पासत भावार्थाच्या देण्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू म्हणटा, हांवें म्हज्यो बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळच्यात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. जेजूच्यो आज्ञा सदांच सांबाळूंक, जेजूच्या मोगान सदांच आसूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता प्रितुमीन दिला. मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय.
सासना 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 देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो बेटोयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो साथोलो आत्मीक पिवोन सासना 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 देवाक सोय सोय. सासना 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 देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरभत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां एकाच ओगणीत देव सैम बांदबांदो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कुरपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरताली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या ओतोम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यत्नान आदल्या यत्नाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक, खरो वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोग दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतणे पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा. Bawartaco good purgotunya Jesu melo Jesu jivan sala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेलण्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंदुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत वेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोदबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटकीर आसाज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक
सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोडटी आनी खासाडी ना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीत भलायकी आनी ओखोत दिवंक. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केन्नीच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. सर्गींच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुमाराच्या लग्नाचें, राजकुमाराच्या लग्नाचें. सर्गींच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुमाराच्या लग्नाचें, राजकुमाराच्या लग्नाचें. अंगवस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. अंगवस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. प्रार्थुया. कनवळे बाबा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी चालींक फाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या हातान जिप्रान म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे, ना शांती ना बरवासो. पातकी रोचणेक तूं चलयताय, तूंच म्हजो राजा. कृपा काकूत उपोट वांटाय, देवीक जिवितान भरताय. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारोक तूं ओतम्याचो, कुंवर सोडवणेचो. मोगाळ बाबळीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचूं. आमेन.